नमस्कार. बोर्डाच्या परीक्षेत बरी कामगिरी केल्ल्या सगळ्या 12वेच्या विद्यार्थ्यांक सगळ्यात पयलीं परबी दिता. तुमकां परबी तशेंच तुमच्या फाटल्यान आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक परबी. म्हाका खूब जाण करियर संबंदीत विचारतात, म्हणूनच म्हजो विचार तुमच्या मुखार दवरता. तुमी तुमच्या करियरची निवड बरे चिंतून करतले अशी आशा आसा की तुमच्या ह्या निवडीन तुमच्या इश्टांचो प्रभाव, तुमच्या पालकांचो दबाव आनी तुमच्या निवडीन तुमकां दुबाव नासतलो. तुमची जी पळय फुडली एज्युकेशनल वाटचाल आसा, तुमी जो पळय निवडलेलो अभ्यासक्रम आसा, तो तुमच्या आवडीचेर आदारीत आसपाक जाय. तुमी सिलेक्ट केल्लो अभ्यासक्रम तुमकां फुडें कितें दितलो हें तुमकां खबर आसपाक जाय. कारण तुमी आनीक कमीत कमी 4 ते 5 वर्सां ह्या शैक्षणीक मळार आपल्या वेळेची आनी आपल्या पालकांच्या पयशांची गुंतवणूक करतले. हे सगळें तुमचो फुडार बरें करपाकच आसा हाची जाण तुमकां आसतली. तुमकां सगळ्यात पयलीं तुमी सिलेक्ट केल्ल्या अभ्यासक्रमाचे सगळ्यो बाजू, सगळ्यो पैलू समजून घेवपाची गरज आसा. एक अभ्यासक्रम निवडटकीर तुमी तेतून एक्सपर्ट, उत्कृश्ट जावपाची गरज आसा. कारण ही निवड जी पळय हो तुमी सिलेक्ट केल्लो अभ्यासक्रम आसा, तो फुडल्या 30 ते 40 वर्सां खातीर तुमकां आदार दितलो. तुमकां आर्थीक नदरेन, तुमकां सामाजीक नदरेन सक्षम करतलो. आयज हांव त्या विद्यार्थ्यांकय संबोधीत करपाक सोदता जे खास करून परीक्षेत बरें करूं शकले नात. अशे अपेक्षीत निकाल मेळूंक नाशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक हांव सांगपाक सोदतां की हो फक्त एक तुमच्या आयुश्याचो टप्पो आसा. संद सगळ्यो सोंपल्यो नात, दारां सगळीं बंद जालीं नात. केन्ना केन्ना अपेस हो यशस्वी जावपाचो एक भाग जावं येता. यश हें केन्नाच लास्ट न्हय, निमणें न्हय, आनी अपेस आसता तें केन्ना घातक आसना. म्हत्वाचें म्हणल्यार जें जालें ताची जाण धरून मुखार वचपाची इच्छा आसप. स्वताचेर विश्वास दवरात आनी प्रयत्न करीत रावात. जे भुरगे आपल्या परीक्षेंत बरें करूंक ना अशें हांव म्हणटा, तेंचें हांवें एक माप थारायलां, म्हाज्या अणभवान थारायलां. 55% परस कमी गूण मेळिल्ले विद्यार्थी ते ह्या वर्गांतले आसात. कारण चडश्यो कंपनीज सरासरीन लोकांक जेन्ना कामाक घेता तेन्ना ही टक्केवारी शॉर्टलिस्ट करपाक, म्हणल्यार कॅन्डिडेटाक शॉर्टलिस्ट करता आसतना हें पळयता. तशेंच कांय राष्ट्रीय पांवड्या वयल्यो परीक्षेंत तुमकां इतलो कमी गूण, शैक्षणीक गूण आसल्यार तुमकां त्या परीक्षेंत जाप दिवपाक मेळना. हो एक चिंतेचो विशय आसा आनी तसो तो चिंतेचो विशयय न्हय. तुमी एक एक्सेप्शनल रितीन तुमच्या फुडल्या अभ्यासात तुमी निवडलेल्या फिल्डान बरें काम करपाक शकतात आनी हाचो प्रभाव, ह्या टक्क्याचो प्रभाव आपल्या कर्तृत्वांनी कमी करपाक शकतात. ह्या विद्यार्थ्यांच्या पालकांकय म्हाका सांगपाचें आसा की तुमी ह्या विद्यार्थ्यांक आदार दिवपाची चड गरज आसा. कारण तुमचो आदार, तुमची समजिकाय, अंडरस्टँडींग कॅन ब्रिंग अबाउट अ पॉझिटिव्ह चेंज इन द फ्युचर ऑफ युअर चायल्ड. तुमचो आदार, तुमचें मार्गदर्शन ह्या विद्यार्थ्यां खातीर एक नवी उमेद निर्माण करपाक शकता, तांकां घडोवंक शकता. हय, बोर्डाच्या परीक्षेत
70% परस जेंकां उणे गूण मेळ्ळात तांकां JEE नीट ह्या सारक्या ऑल इंडिया ज्यो पळय एग्जाम्स असतात त्यो एग्जाम क्वॉलिफाय करपाची पात्र थारपाची शक्यता आतां कमी आसा. पूण हें अशक्य ना. जर विद्यार्थी खंयचोय विद्यार्थी ब्रेक घेवन आनी कोचिंगान वचून हें सगळें घडोवन हाडूंक शकता, त्या भुरग्याक तसो आत्मविश्वास आसा जाल्यार तुमी ताका एक संद दिवप केन्नाय बरें. पूण हेंच जर तो आपल्या पालकांच्या प्रेशरान करता, आपल्या पालकाच्या प्रेशरान ब्रेक घेता, जाल्यार हो एक निराश यत्न आसा. म्हण हांव जे पळय बरे गूण मेळूंक ना त्या विद्यार्थ्यांक सांगपाक सोदता की तुमी तुमच्या जिणेन आपले विचार बदलून सकारात्मक रितीन बदल घडोवन तुमच्या पर्सनल उदरगतीचेर, तुमच्या वैयक्तीक उदरगतीचेर स्वताक समर्पीत केल्यार फुडल्या वर्सांनी तुमी खूब कितें अचीव करपाक शकतले. तुमकां करियरा संबंदी कसलोय दुबाव आसा जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करपाक शकतात. आय शॅल बी हॅपी टू डिस्कस. धन्यवाद आनी तुमच्या फुडल्या आयुश्या खातीर खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करूं.